हाँ एंटनी डिसिलो फ्रॉम असलना बिली आता जो ऐकला हाँ ऑनरेबल मिनिस्टर अमित शाह ऐलान केला म्हणून एक पब्लिक रैली की आमच्या गोवा गवर्नमेंटा कडेन आमच्या सीएमा कडेन कितें जाल्यार अंडरस्टँडींग करून त्या कडेन मेळोन तेजी राय घेऊन तेणे कर्नाटकाचे म्हादय जी आमच्या गोंयान येता ते तेणे डायवर्ट करपाक खंय परमिशन दिला अशें म्हणून तेणें ऐलान केला खंय एंड हीज वर्ड मिन्स वर्डिक्ट सो कन्सिडरींग दॅट इट इज गोईंग टू बी फॉलोड. पूण आयज इतलें दूख भोगता आय एम हर्ट एंड पेन कारण कितले म्हयन्यान वर्सां जालीं गोंय झगडटा हे म्हादयेक लागून आनी हालींच खंयच्या खंयच्या 13 दिसांत लोक आयलो तुका एक आवाज दिवपाक तुका एक रिक्वेस्ट करपाक ही म्हादय आमची सांबाळ म्हणून 10,000 लोक मायज आयलो आपआपली मोटरां मोटरसायकलां कोणें भशी करून आयले आनी हेंचोय तो आवाज तुज्या कानार पडोंक ना काय तुज्या काळजाक कांयच दुखोंक ना आनी जायते जाण सांगताले तुका हो निर्णय येवचे पयले तुकडेन सांबाळूंक जायना जाल्यार एक रिजायन करून दाखय तूं तुजी आवय तुज्या खुर्शेहून व्हडली म्हणून आनी जरी तर तुवें रिजायन करून हे सरकार जरी तर तुवें तेन्नाच क्रायसिसान हाडलेलो जाल्यार खंय तरी खंय एक चिंतन बैठक बसलेली आसली पूण तेय तुवें करूंक ना. आतां सगले आमचे सोंपले रे बाबा दोतोर बाब काबार केले रे आमकां आनी चड करून आमच्या नॉर्थाच्या लोकांक तर सारकेच काबार जातले बरे जाल्यार आतां तरी फाल्यां येळ उदयचे पयलो बिफोर सनरायज एटलिस्ट तूं तुजें मत दी तुका आवय तुज्या खुर्शेवर व्हडली म्हणून आनी सोबन तरी हेंच आयकोंक येता तूं रिजायन जाव वो सरकार रिजायन जाव फकत बीजेपीचे न्ही जे जे इवन ते 8 आमदार पोट गेल्ले तेय काँग्रेसीचे आनी उरल्या ते 7 तेय बाराबोर तुमी सगले एकठांय जावन एकमतान दाखयात की आमकां म्हादय आमच्या खुर्शेवर व्हडली म्हणून इतलेच तरी कर कित्याक तुजें तें नांव हिस्ट्रीन बरें नांवान उरपाक की म्हादय लागून तुवें सगले तुवें त्याग केलो म्हणून दूख बरोवन सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमचो सगलो प्रयत्न निर्फळ जालो अशें म्हाका दिसता देव बरें करूं.